सगळ्याला साथी जाणारा 3-3 मुलं. कसं राहायचं या बिल्डिंग मध्ये? तुमचं चांगलं म्हणून काय वाईट जाऊ बऱ्याच पण जातले त्रास होता ना. टॉयलेट ही न्हावपाक कोणाकोणाक सुद्धा उदक नासता. आम्ही आज आम आदमी पार्टी व्हॉलंटियर्स आणि आमकां हिंगा केरान गांवान बिहायंड आग्नेलो कॉलनी हे लोकांनी आपयले कारण तांकां खूब त्रास जाता उदकाचे. सांजचे 7 उदक येता आणि एक अर्द्या वरान ते बारीक फ्लो आहा पळय तो वयता. सो तांच्यांनी आपणाचे सिग्नेचरी मारून कंप्लेन दिला कारण ऑथॉरिटीज आहा पळय त्यो कांयच दखल घेयना. आणि आता ते उलयतले आणि ते आपणाच तोंडान सांगतले तांकां कितें प्रॉब्लम फेस जाता तो. आणि मोस्ट इम्पॉर्टंटली दीज आर ऑल सिनियर सिटीजन्स and this is the time when they are supposed to be resting, but unfortunately they have been made to work for water by the government. आणि केरन रावता हांव आणि आमच्या बिल्डिंगेन उदकूच येना, फकत येता 1 वरा खातीर येता आणि ते आमकां पावना. हांव म्हाजो घोव आणि 3 भुरगीं ते उदक आमकां फकत रांदूंक आनी पिवंकूच दवरता. बाकी आमी टॉयलेटीन कितें वापरतली, न्हावतली कितें, कपडे खंयच्यान धुयतली. इतली आमची चेडवांची तुमकां खबरच आसता चड कपडे आसता म्हणून. आमी आतां त्या कॉलनीन एक बांय आसा, बांयची आमी बालद्यांनी भरून व्हरता न्हावपाक. ती कोणाकोणागेर वयता सोयऱ्यांगेर न्हावपाक दुसऱ्या घरान. ती बी 4 दिसांनी एकदा. सदां लोकांगेर वचोंक बरें जाता. सद्दां उठून त्रास. सोयऱ्यांक सुद्दां येवपाचें बंद केलां उदका खातीर. आमगेर येयत नाका म्हणटा, आमगेर उदक ना. कोणागेर वयता तेन्ना हांव कपडे घेवन वयता धुवपाक धाडटा दुसऱ्यांगेर एकदा. घरान उदक ना म्हणून कोण आसा वळखीची तिंगेर धुवन हाडटा. पिशवे भरून व्हरता दुसऱ्यांगेर हांव धुवपाक. आणि अशाने कशें जातलें आमचें? हांव म्हणटा 15 दिसांनी एक तरी टँकर घातल्या पुरो आमचे टाकयेन म्हणून. लोकांगेर वयता पळय ते तरी जावचें ना म्हणून. म्हाजो घोव बी थकला, जाणटो जाला, कित्याक ताका 50चे वयर जाला. चेडवां कडेन बांयचें उदक हाडूंक जायना आनी म्हाजे कडेन बी जायना. तर आमच्या त्या बिल्डिंगेन आमकां भरपूर त्रास जाता उदका खातीर. Miss Wayne and I'm a resident of Kerans. We've been having a lot of water issues. I think it's been over 6 months or a year at least. Before that the water supply was fine, but now there's been a lot of issues. I don't know, maybe the water supply is really weak or some days it does not come. So in that case we have to then get a tanker and fill tanks, which I don't prefer because I don't know where the water from the tanker comes and it tastes very different. So I'm really concerned for me and also my family. I think the rest of the ward also are facing water issues. So it would be good if these water issues are sorted as quick as possible because it's a real problem for the Have you any complaint towards municipal corporation? There is this well that is contaminated that no action has been taken. I have written to them several times, complained, I've written to them also. No action has been taken so far. There are a lot of mosquitoes breeding here which could lead to malaria and other dengue cases and all, and I have a small baby at home, so I have to be really careful, like keep the windows closed, doors closed. Every morning, every evening there are a lot of mosquitoes just outside my door. As soon as I open, like there is a swarm of mosquitoes, which I'm really afraid, and no one is taking any action, so I don't know what to do. I've gone to every department and nothing has happened, so I don't know what else to do. Hopefully someone takes some action. आमचो लोक आसा 7 जाणां फॅमिली आसा. ओके. आणि तुमकां मागीर 7-8 जाणां त्रास कसले जाता सकाळचे सगळे? सकाळचे एक आमकां 15 दिसांनी एक टँकर घालचो पडटा. टँकर घालचो पडटा. आणि उदक येता ते पावना तुमकां? ना उदक येता पावना. आता एक मनीस थिंगा भरपाक दवरचो पडटा? हय तर रावचें पडटा. ना टँकीन पडटा, आमी मागीर पंप करता. उदकाचे प्रॉब्लेम केन्ना सॉल्व जातले की 24 hours उदक आमकां एनी टायम उदकाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. आणि उदक आमकां हे फ्लो बी नाका, आमकां बरें प्रेशरान उदक जाय. आणि उदक आमकां एक फर्स्ट फ्लोरार तरी चडपाक मेळपाक जाय. हांगा उदकाचे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. सुमार 4 वर्सांच्यान आमकां उदक स्लो येता आणि ही कॉलनी जाल्ली आसा चड व्हड, 200 वर्सां व्हड. हे घर फेमस आसा, वाडो फेमस आसा. हे बाबा जाणटेले लोक आसा, आमकां चड प्रॉब्लेम जाता आणि आमकां प्रॉब्लेमा लागून
आमकां आमचे कडेन बगर बगर फोन करून सांगताले प्रॉब्लेम सगळ्याक सांगले का तेमी सगळ्याक गव्हर्मेंट फॅसिलिटी आसा पॉलिटिशियनां सगळ्याक आपयले तेमी ना प्रॉब्लेम सॉल्व जायना तेमकां उदकाचे इतले प्रॉब्लेम 1 मिटर उदक प्रेशरान चडना अशे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा आमकां आतां हे जाणटेल्याक खूब त्रास जाणटेल्याक कोण हेल्प करतलो सांग का उदक येयना खूब त्रास जाता खूब त्रास जाता पोर्तुगीज काल तुमचे घर पुर्तुगेज टायमा वयले पुर्तुगेज टायम ओल्डस्ट हाऊस हे केरान ते केरा पाय आसतना उदक येयना आमकां हातून पासून उदक प्रॉब्लेम जाता आमकां खूब त्रास पडटा बाबा आमकां उदकूच येयना इतले दीस जाले उदक येयना आनी तेका सकळूच टांकी आहा पूण टांकयेन उदक पडना दान करचें कितें टांकयेन उदक पडना सकयल हा डाव अशें कोणी पडना केन्नाय येयना केन्नाय एक दीस येता आतां बांयोय पिड्यार जाल्यो आमी बांयचे हातालें उदक आतां कितें करपाचें आ खंय वचपाचें उदकाकू आ कांयच मेळना आमकां उदकाचो थेंबच मेळना लक्ष्मीन प्रेटो रावता केरांत म्हाका आतां वरस भर जालें उदक येयना आनी हांव मातशें बिल्डिंगान कोणालें वचून उदक घेवन येता इतले प्रॉब्लेम जाता म्हाका उदकाक आनी हांव सिनियर सिटीजन मांग बहुत जायतो प्रॉब्लेम केला हिंगा उदकाक लागून आनी कोण हिंगा उदकाची सारकी लायनूच आमकां गमयना आमी कितले फोडले हिंगा बाटो ते कांयच लायन मेळना आमकां म्हजें नांव रॉनल्ड मिनेजीस आनी हांव हिंगा केरांत रावतां आनी ते आमकां विचारूंक येयले की आमकां उदकाचें प्रॉब्लम आहा आमकां जाली 4-5 वर्सां तरी पयलें येतालें उदक बरें ओके आनी म्हाका दिसता एक फावट तेणी फोडलेलें बारीक पायप आहा मातशे मोठे पायप घालीत मेटलाचे पायप आहा ते मोठे पायप घालीत जाल्यार मातशें उदक येवपाक शकता प्रेशर येवन आमकां मातशें करूंक जाता जाल्यार तुमी करचें जाणा आमकां कळटा मरे आतां आमकां पयलीं आमकां येतालें टँक बसताली आमची अंडरग्रावंड टँक आतां कांय येयना आमकां उदक शॉर्टेज सारकें हय पयलें तरी बोत्तालें आतां बरो ना टँकी बी आनी आमकां तें पावना